सर आज तुम्ही परत एक ऑफिशियल्सांक घेऊन एक मिटींग केली सिलेंडरला रिलेटेड की म्हजे कडेन कंप्लेन्स आयल्यो सावथ गोवा रेस्टॉरंट ओनर्स असोसिएशनान की तांकां सारके सिलिंडर्स मेळना, थोडे जाण रजिस्टर्ड जावपूच ना आनी ताका लागून तांचे प्रॉब्लेम्स जाले. सो ताजे खातीर हांवें सेक्रेटरी सिवील सप्लाय मागीर डायरेक्टर ऑफ सिवील सप्लायज आनी कंपनीचे मनीस सगळे तांकां आपयल्ले. तांचे कितें डिफिकल्टीज जाले त्यो सगळ्यो चडश्यो रिजॉल्व केल्या. तांकां सांगलां इमिजिएटली रजिस्ट्रेशन करा, ते डॉक्युमेंट जाय ते 2 दिसां भितर सबमीट करा, दे वील बी रजिस्टर्ड, सिलिंडर्स वील बी गिवन टू दॅम. ज्यांचे ऑलरेडी रजिस्टर्ड आहा तांकां एज पर गव्हर्मेंट डायरेक्शन दे वील बी सप्लायड सिलिंडर्स. सो फायनल कितें डिसिजन जातलो सर? फायनल कितें डिसिजन घेतला तुमी आतां तांकां? फायनल म्हणजे गव्हर्मेंटाचे डायरेक्शन्स आहा 20% दिवपाचें. तांचो समज 10 आशिल्ले जाल्यार 2 मेळटा. आतां आयच्यान 40% केल्या, म्हणजे 40% सिलिंडर रजिस्टर्ड आहा तांकां मेळटले. जे रजिस्टर्ड ना तांकां इमिजिएटली 2 दिसां भितर रजिस्टर्ड जावंक जाला. रजिस्टर्ड जालें की तांकां ह्याच हातूंतल्यान मेळटा. आमचे लाडके आमदार आनी आमचे PWD मिनिस्टर बाब श्री दिगंबर कामतान आमकां कलेक्टरेटा आपयल्लो एज टू सीक अ सोल्युशन फॉर अवर शॉर्टेज ऑफ गॅस सिलिंडर. आनी हांव खरोखर तांचो आभार आसा. तांणी बरे लेवलाचेर सगळे सिवील सप्लाय लोकांक आनी सगळे HP, BP आनी अदानी कंपनी जसे PNG सगळे कंपनी घेवन आमचे हॉटेल असोसिएशना बी घेवन तांणी मिटींग आज घडोवन हाडली. आनी ते मिटींग इज व्हेरी सक्सेसफूल जाल्ले भशेन आसा की आमकां आतां कंपनीन सांगिल्लें आसा की एक फॉर्मेट आमकां दिल्लें आसा तांणी की ते फॉर्म तुमी भरा आनी आमकां हाडून दिया, इन्क्लुडींग एप्लिकेशन फॉर PNG कनेक्शन ऑल्सो. आनी वी हॅड बीन रिव्हिल्ड ऑफ चार्जीस, जे PNG चार्जीस आसा तेंय आमकां सांगिल्लें आसा सगळे. आनी आमी सगळे हॉटेल एसोसिएशनाक ते एग्री आसा की तांचे कनेक्शन चार्जीस ऑर वॉट एवर मिटर चार्जीस आर देर, वी आर एग्रींग ऑन दॅट. आनी एज सून एज पॉसिबल आमकां ते PNG कनेक्शन तांणी दिताय म्हणून सांगलां. आनी एक सायडीन जे कंपनी आसा जशे HP आसा, जे BP आसा, तांणी सांगिल्लें आसा जे आमी आज नांवां दिल्ली आसा, नंबर दिल्ले आसा, जे कनेक्शन पयलींच्यान आसा तांकां इमिडिएटली फाल्यांच्यान ते जर फॉर्मां आमी जर भरली जाल्यार फाल्यांच्यानूच एक सिलिंडर दिवपाक सुरवात करता म्हणून सांगल्या. आनी हाजे खातीर हांव आमचे श्री दिगंबर कामतीले खूब आभार आसा. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.